आम्ही असा सांगी तारेपणटो जो आसा सांगी तारेपणटो कश्टी रोड आणि मातशे फाटल्यान तुमी पळयता हे जावन आसा सांगी म्युनिसिपालिटी जे आसा हेजे स्टाफ तांकां खरें तेंची तोखणाय करपाची तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तेणी ही रोड सायड जी आसा ही खंय तरी तेणी क्लीन करपाचो जो उपक्रम जो आसा हो खंय तरी हाती घेतले कडेन आसा आणि मेन म्हणल्यार हो रोड सायड झाड जी आसा इतली वाडलेली की हांगसर अक्षरशः ही बस सुद्दां जेन्ना पास जाता तेन्ना हांगसर भरपूर त्रास जाताले खंय तरी तेणी लक्षांत घेतलें मेन म्हणल्यार तेणी बी लक्षांत घेवपाचें PWD जे आसा तेणी खंय तरी लक्षांत घेवपाचें आसलें तशेंच ही वयली सायडी जी आसा ही उगी पंचायती पडटा म्हणटकीर पंचायतीन खंय तरी लक्षांत घेवपाक जाय आसलें पूण लास्ट इयर हांगसर कोणेच क्लीन करूं नासलें लास्ट इयर अशेंच आसलें आनी हेका लागून थोडे दीस कदंबा बस जी येताली ती सुद्दां खंय तरी येवपाक हांगसर बेजारताले ते कित्या कारणान वयता तेन्ना ही झाडां जी आसा ही बसी आपटतालीं जे लोक सायडीन जे खिडकी सायडीन बसता हेंकां ती भुरग्यांक आनी लोकांक ती झाडाची खाणी जी आसा हे आपटताले अशें करून लोकांक हांगसर भरपूर त्रास जाताले आयज म्युनिसिपालिटी जे काम हाती घेतलां त्या खातीर तांकां देव बरें करूं आनी हांव रिक्वेस्ट करता की PWD जी आसा ही सांगे तारेपणटो कश्टी जे कश्टीमळ जो रोड जो आसा हेजी भितर कितलींशीं डेंजरस झाडां जी आसा ही झाडां रस्त्यार येयले कडेन आसा थोडी पडपाच्या वाटेर आसा व्हडलीं व्हडलीं झाडां जी आसा हे मेन रोडा सायडीनच आसा खंय तरी तेणी लक्ष घालपाक जाय स्पेशली हांव रिक्वेस्ट करता की उगी पंचायत आनी PWD कित्याक मार्कूस फार्म जे मुखार जे मार्कूस फार्म म्हण आसा थंयसर धड जी आसा ही धड सगळी माती जी आसा कोसळले कडेन आसा आनी ती व्हडलीं व्हडलीं झाडां जी आसा हेंची मुळो जी आसा ही सगळी ओपन जाल्ले कडेन आसा म्हणजे ती मुळो जी आसा ओपन जाल्या कारणान मातसो वार जर मारलो जाल्यार ती झाडां जी आसा ही सगळी मेन रोडार पडपाची शक्यता आसा आनी तितून कितें दुर्घटना जावपाक शकता पूण तेणी खंय तरी पंचायत उगी पंचायत आनी सांगे PWD जी आसा तुमी खंय तरी लक्ष घालून जर फायर ब्रिगेड जी आसा हेंकां सुद्दां आपोवन तुमी जर झाडां जर मातशी कट केली नाल्यार मामदारान डेप्टी कलेक्टरा सांगून सगळी ऑफिस जी आसा ही सांग्यारच आसा मार्केटांक आसा तरी पूण एक्शन जे आसा एक्शन जायना आनी हे जे खंय तरी डेंजरस झाडां जी आसा ही टना वयल्यान उरलीं सगळीं जी कट केल्या तेका लागून सांगे म्युनिसिपालिटी जी आसा तुमकां देव बरें करूं ही वयर सायड जी आसा ही खंय तरी उगी पंचायतीची पूण तुमी ती सुद्दां तुमी खंय तरी निवळ केली त्या खातीर तुमकां देव बरें करूं नाल्यार जाल्यार हांगसर हे इतली हें आसा की गाडी ज्यो आसा ह्यो हांगसर पास जावपाक मेळनासल्यो स्पेशली बस जेन्ना येता तेन्ना भुरग्यांक हांगसर भरपूर त्रास जाताले पळय तुमी इतली बारीक हितूच्यान कशी गाडी पास जाता पळया रोड आसा 6 मीटर पूण ही झाडां सगळीं दोनी सायडीच्यान येयल्या कारणान एक 3 मीटर रोड फकत उरलो दीस पडटालो हांगसर म्हणजे म्युनिसिपालिटीन तूं खंय तरी लक्ष घातलें त्या खातीर हे म्युनिसिपालिटीचें देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी तेणी अशेंच हांगसर बरें काम करीत रावचें स्टाफ जे आसा हे स्टाफ सुद्दां हांगसर मन लावन काम करता त्या स्टाफांक बी देव बरें करूं म्हणटा हांव की तेणी हांगसर सगळें निवळ केलें म्हणून आमचे ग्रावंड लेवलाचे स्टाफ जे आसा हे खंय तरी वर्कर्स जे आसा लेबर जे आसा हे हांगसर खंय तरी काम करता तेका लागून हे खंय तरी आमी आयज पळयलें की ओपन जालो सगळो रोड ते म्युनिसिपालिटी रिक्वेस्ट करता की तेंची पगार वाड जी आसा ही खंय तरी तुमी करची जे कोणी बेश्टी टेम्पररी जे आसा हेंकांय खंय तरी फिक्स करचें कित्याक म्हणल्यार लेबर जे आसा हे जायच आमकां आनी सगळे आमगेले आसा हांगसर म्हणटा हेंकांय तुमी खंय तरी फिक्स करचें आनी तेंचे पगार जो आसा हेजो पगाराचो तुमी खंय तरी सोय करची आनी तेंकांय तुमी तेंगे फॅमिली जी आसा तेंकां सांबाळपाक तुमी तेंकां हिम्मत दिवची आनी तेंकां सपोर्ट करचो चड उडे नाका
我搭上这个，我这里。我这里。我这里。我这里。